कितें जालें मिलिंद? पयर जो एक इन्सिडंट जाल्लो पळय ताचेर आयज आमकां म्हणजे आमचे पेडणे बार्देस असोसिएशन म्हणून ते आयज आनी एक नवीन म्हापशान असोसिएशन केलां. तेंचें अशें म्हणणें आसा की तेंच्यांनी एक व्हिडिओ व्हायरल करून जावं कर्नाटक बेळगांव सगळ्याक तेंच्यांनी तो व्हायरल केला आनी एक असो न्यूज स्प्रेड केला की गोंयांत कन्नड लोकांक भरपूर त्रास आसा, मारतात आनी कितें करतात म्हणून. एका मनशा खातीर आयज एक मनशा खातीर आयज इतले आमच्या वांगडा कन्नड भाव आमच्या बरोबर आतां काम करतात, तेंचे ट्रक आसात, तेच सांगतले स्वता आयज ते कितलीं वर्सां हांगासर आसात आनी आमच्या बरोबर रावन कशें काम करतात ते. ही एक आसा तेंचे कडून अशी उलयात. मैडम कितें जालें? हमको 18 साल हुआ इधर आके, कोई तकलीफ नहीं दिया. अभी नया नया ड्राइवर लोग गाड़ी लिया, ये लफड़ा कर रहा है. पहला 18 साल हुआ, कोई गोवा वाला मेरे को बहुत सपोर्ट दिया, कोई लफड़ा नहीं किया. अभी 2-3 साल से ये लफड़ा चल रहा है. ये नया नया गोर गाड़ी लिया ना, वो लफड़ा कर रहा है. क्यों लफड़ा होता है? गाड़ी का बारे में लफड़ा हो रहा है, धंधे के बारे में लफड़ा कर रहा है, ओवरटेक करता है, लाइट देता है, ये करता है, ये लोग करता है करता है तो उसको बढ़ा दे रहा है, ये बढ़ा रहा है इसमें. तो गोवा वाला का गलती नहीं है, बाहर का भी गलती है. आपका गाड़ी है? मेरा भी गाड़ी 2 ट्रक है. 2 ट्रक है मेरा भी. एक इसको भी तकलीफ नहीं, हाँ बोलेगा तो जाता है. ये लोग भी नाटक करते हैं. नया नया ड्राइवर लोग लिया ना, वो नाटक कर रहा है. 18 साल से कौन काम धंधे कर रहा है ना, उसको कुछ लफड़ा नहीं है. लाल साहब का लफड़ा नहीं, हमारा लफड़ा नहीं है. ये नया नया गाड़ी कौन लिया ना, ये लफड़ा कर रहा है. शाम को भी रोड पे रहा है. हमारा 3 महीने हो रहा है गाड़ी खड़ा है, कम रेट में डाल के. आपका क्या मतलब ये अभी जो लफड़ा हो रहा है, हाँ, उनको मैसेज अभी बाहर तुम लोग के गांव में भी ऐसे बात सुनाई दे रहा है कि इधर गोवा वाले गलत कर लफड़ा हुआ. हम भी नहीं था इधर ही, बाहर ही था. हाँ। अभी कल आया मैं, भी ये सर बुलाया था, मैं आया. अभी बाहर ही था. ये लोग क्या लफड़ा किया मेरे को मालूम नहीं. इसको गलती है, उसको गलती है, कुछ मालूम नहीं. हिंदी में चलेगा. अभी गोवा वाले को मालूम कितना मांगता है कैसा क्या. अभी तुम लोग इतना कितना लोग है इधर गाड़ी तुम लोग का चल रहा है इधर? तुम लोग बहुत गाड़ी है, बहुत है. एक एक लोग का 8-8 9-9 गाड़ी है. इससे पहले कभी तकलीफ दिया था गोवा वालों? कोई नहीं दिया. मेरा 4 गाड़ी है ना, एंगेज लेके मैं 12 गाड़ी लेके घूमता था, कोई तकलीफ नहीं दिया. अभी मैं 10 साल से है ना, हमारा अभी इमेज बाहर कर्नाटक में क्यों खराब कर रहे हैं गोवा वाले? खराब क्या कर रहा है भाई, हमको कुछ मालूम नहीं. वीडियो डालकर कर रहे हैं ना इधर. अभी गोवा में धंधा कर रहे हैं और कर्नाटक में ऐसा. वो लोग इधर रहता है ना, उसको समझना चाहिए. इधर छोड़ के जा रहा नहीं ना, इधर ही रहेगा ना. इतना वायरल करके खराब करके जाएगा, तुम्हारा गाँव में नहीं है. इधर ही कमाएगा, इधर ही खाएगा ना. अभी गोवा वाले का नाम खराब करेगा, गोवा वाला कैसा चुप बैठेगा? गोवा में कमा रहा है, उसको भी बोलना चाहिए. सब लोग बड़ा बड़ा लोग है ना इधर ही नहीं है तो बड़ा बढ़ने के लिए क्या बात है बताओ? तुम्हारा भी गाड़ी है, हमारा भी गाड़ी है. हाँ, 10-10 गाड़ी लेता है, एक एक गाड़ी वाले का मार पड़ रहा है. अभी मैं बोल रहा है ना, उसको जल रहा है अभी. ये तो कल परसों मेरा ऊपर गुस्सा करेगा वो लोग. पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशन आमी नीज गोंयकार, म्हणजे आमच्या जाणट्या पासून आमी गोंयान रावतात, आमी गोंयान आसात, आमी गोंयान वावुरतात. आयज तुमकां परिस्थिती खबर आसा, आमचे जे गोंयचे जनरेशन आसा, नीज गोंयकार आसा, हांकां सुद्दां जॉब ना. खूब पयलीं जे कोण परप्रांतीय येयले, एक लेबर म्हणून येयले, तेंच्यांनी आपली उदरगत केली, ते कामा धंद्याक लागले आनी तेंच्यांनी आपली उदरगत करून गाडयो घेतल्यो आनी ते इस्टेब्लीश जाले बरोबर बऱ्या तरेन. ते आयज ह्या आमच्या ट्रान्सपोर्ट वेवसायान रुजू जाले. ते आमच्या बरोबर मेळून मिसळून काम करतात. तेंचो केन्नाच काय खंयच्याच लोकांक आमच्या प्रॉब्लम जावंक ना, तेंची केन्ना दादागिरी नासली. ते वेवस्थीत पिसफूल धंदो करताले आनी वेवस्थीत आसले, सौम्यपणान धंदो करताले. पूण आज जर पळोवपाक गेल्यार पयरचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाता, कोण तरी तो रातोड म्हणून तो रस्त्यार मस्ती करता म्हणून खंय तरी मार खाता. तो अशें आयकूंक येता की तो झिगझॅग गाडी चलयतालो, तेका लागून जेन्ना तेका जाप विचारपाक म्हणून गाडी थांबयली जाल्यार वयल्यान तो शिवीगाळ करपाक लागलो म्हणून तेका परती मार पडलो. पूण तो आज परतो व्हिडिओ व्हायरल करून तो एलिगेशन करता आमच्या गोंयकारांचेर. तर हे अशे जे मुजोर कोण येयल्लेले आसात तेंचो निशेध करपाक आयज आमी हें दाखोवन दिलेलें आसा. हे इतले कन्नड लोक हे आमच्या बरोबर रावन काम करतात, पूण तांकां केन्ना कसलो त्रास जाल्लेलो ना. तर आमी एकूच असो मॅसेज दिवंक सोदता की तेंच्यांनी जो एक रॉंग मॅसेज व्हायरल केला तेजेर कोणीच विश्वास दवरचो न्हू आनी ही जी सत्य परिस्थिती आसा ती जाणून घेवची. आणि 1981 में आया मैं गोवा में, 1981 में गोवा में आया, आज तक मेरे को कोई तकलीफ नहीं है। अभी 30 साल हुआ मैं ट्रक का धंधा बिजनेस कर रहा हूँ। आज इधर मेरा बच्चे इधर ही हुआ, मेरा सब इधर ही हो गया, मैं धन दौलत इधर ही कमाया, सब कुछ हुआ, लेकिन हमारा यूनियन तरफ से, गोवा लोगों की तरफ से कोई हमको कुछ प्रॉब्लम नहीं। अब अपना अपना धंधा करते हैं, सीधा धंधा नहीं करता। आजकल आया एक महीने के लिए आता है, 2 दिन महीना ड्राइवर होता है, ड्राइवर होने के बाद तीसरा महीने में अपना जमीन जैसे वो सब बेचता है, बेचने के बाद आता है, फिर ट्रक लेते हैं, ट्रक लेकर हाथ में 4 पैसा होने के बाद दादागिरी रेट में भी प्रॉब्लम कर रहे हैं। कोई मैं 30 रुपये में चीला डालता तो वो कोई जाके 28 में डालता है, 28 डालने वाले तो 27 में डालता है। ऐसा हो कि अपना अपना दुश्मन बढ़ते जा रहा है। बढ़ने से ये लोग अपना अपना इसमें साथ में ये फाइट हो रहा है इधर। हांगा धंदो करता गोंयचे युनियन वांगडा आमी बरे भाशेन आतां इतले वर्सां जाले एकामेका फ्रेंड सर्कलान आतां येवन ते कितें नये गाडी कोणी घेतले पळय तेंचे कितें प्रॉब्लम आसा आमी नकळो, ते युनियन पळयतले। ते आमचें कितें म्हणणें आसा, आमकां 30 वर्सां जाली हांगा कांय प्रॉब्लम ना। गोंयच्या लोकांनी तुमकां त्रास केला केन्ना? ना, केन्नाच करूं ना। कन्नडात कशें सांगता? केन्नाच ना, केन्ना। बरें, इतलें तुमी पळयलां आसतलें। आयज हे सगळेचे आमच्या बरोबर आसा, कन्नड सगळे आमी बरोबर काम करता आनी आयज एक नवीन असोसिएशन करून ते आमचें जें नांव पिड्ड्यार करपाचें आयज बेळगांवान जावं त्या सायडीन कर्नाटकान जावं आमचो व्हिडिओ व्हायरल करून ना ना तसले आमकां कमेंट पास करता। हे खंय तरी आमचेर गोंयान हे लोक रावन गोंयचे म्हणटा तशे धंदो करता आनी आयज गोंयच्याच लोकांची बदनामी करता। जंय पयशे कमयता थंयसरच हे बदनामी करता। हे खंय तरी जावचें न्हू आनी वयल्यान गुंडा आनी अशें कितें तरी म्हणटात, पण एक्चुअल कितें थंय जालां हें सुद्दां लक्षांत घेवपाची गरज आसा। आनी तेंच्या एका बायटान तेंच्यांनी एकूय हें सांगलेलें की आमच्या सगळ्या लोकांक हे कोण तरी असोसिएशन जालां आनी तेंच्यांनी आमचे कन्नड लोकांक मारतात बी, अशें कांय ना। आयज कितलेशेच म्हाज्या बरोबर कितले जुने कन्नड लोक आमच्या बरोबर आसात, ते आमकां जुडलेले आसात, बरोबर रावन आमी धंदो करता। सो ही मॅसेज आयज गोंयान न्हू सबंद कर्नाटकान मेरेन ही मॅसेज आमचे फुडें व्हिडिओ वचपाक जाय आनी तांकांय कळपाक जाय बाबा एक्चुअल कितें आसा तें आनी तेंच्यांनी विचार करून फुडें कितें आसा तें हें डिसिजन घेवचें। आनी तशेंच आमच्या गोवा सरकारा कडेन मागता हे अशे कांय व्हायरल व्हिडिओ आसतात हाचेर विश्वास न दवरता जे कितें सत्य आसा तें आयज आमी तुमच्या फुड्यान हाडलेलें आसा, सो तेच्या प्रमाणे फुडें वचचें। Thank you.